संकल्प बाब तुवें पयर मोपाच्या विशयाचेर आनी दाबोळीच्या विशयाचेर चड हय कितें आहा पळय आयज जे आमचे दाबोलीचो एअरपोर्ट आसा आनी ते एअरपोर्टाचेर जी चार्टर्ड फ्लायट आसा पळय ती खुबशी डायवर्ट जावपाक लागलेली आसा आनी ताजो विशय हांवें 0 आवर्सार मेन्शन केल्लो आनी हो जेन्युइन इश्यू आसा आनी आमचे लोकल जे टॅक्सीवाले आसा जे मॅक्सिमम म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी आसा आनी ते येवन आमकां कमीत 3-4दां मेळ्ळे आनी ह्या विशयाचेर आमचे कडेन चर्चा केल्लेली आसा कितें बाबा अशी जर फ्लायट्स जर कमी जाली जाल्यार आमकां फुडें आमचें लायव्हलीहूड आमकां खंय तरी त्रास जातलो सो तेंचें म्हणणें सारकें आसा की फ्लायट्स कमी जाल्ल्या कारणान तांकां बिजनस जे पयलीं ते 3 ट्रिपी मारताले आतां तांकां एक ट्रीप सुद्दां भाडें मेळना जे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले भाव जे आमचे मुर्मगांव गोवा तालुकाचे आसा सो तेज्या लागून आमी हो प्रश्न मांडलेलो आसा आनी हो सिरियस इश्यू आसा जेका आमकां दिसता गोवोरमेंटान दखल घेवपाची आयज आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा सीएमान कितें बाबा दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावपाना म्हणून मान्य करता बट फ्लायट्स थंयसर जर कमी जावपाक लागली बिजनसूच ना जालो जाल्यार तो एअरपोर्टांनी उरोवन कितें फायदो आसा सो तो एअरपोर्ट उरता तेजे भितर थंयसर बिजनसूय उरोवंक जाय आनी म्हाका खंय तरी आमचे मुखेलमंत्रीचेर टोटल विश्वास आसा आमच्या गोवोरमेंटाचेर विश्वास आसा हेजेर लक्ष घालतले आनी म्हाका दिसता न्यू फ्लायट्सचो प्लॅन आसा तो आमच्या दाबोली एअरपोर्ट हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा म्हाका दिसता हे बेगीनच्या बेगीन हे घडोवन येता संकल्प आसा ती फ्लायटी शिफ्ट जाता आनी नवी कशी हाडटले तुमी आतां आसा ती फ्लायटी आमची चार्टर्ड फ्लायट थोडी शिफ्ट जाल्लेली आसा सो हेज्या लागून आतां ती परत हाडपाची या न्यू फ्लायट्स हाडपाचे हेजेर विचार चल्लेलो आसा आनी 100% हांव तुमकां एश्युरन्स दिता कित्याक म्हाका आमच्या गोवोरमेंटाचेर आमच्या मुखेलमंत्रीचेर विश्वास आसा की हेजे भितर बेगीनच्या बेगीन जातली इवन चार्टर्ड फ्लायट्स येयना जाल्यार आमकां दुसरी फ्लायट सुद्दां येयली जाल्यार ही भितर सगळ्यांक चड फायदो आमकां जावपाचो आसा आनी आमचो स्थानीक लोकांचो जो धंदो आसा तो प्रोटेक्ट करपाचो म्हाजो एकूच एकूच कमेंट म्हणटा चार्टर फ्लायट म्हणटा तुमचो मंत्रीनूच सांगलेलें जे लोक कशें करता मोबिनान एका टायमार म्हटलेलें की आनी फ्लायटी वयच्यो ना मोविनूय आमच्या मुर्मगांव तालुक्याचो आमचो मंत्री आसा सो तेकाय खबर आसा लोकांचें दूख कितें आसा तें आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा म्हाज्या बरोबर आमचे कलीग फ्रेंड आसा आमचो मंत्री मोविन गुदिन्याच्या लिडरशिपाच्या अंडर तसोच आमचो दाजी जो वास्कोचो आमदार आसा आनी कुठ्ठाळेचो आमदार जो इंडिपेंडंट आतुनवाज आसा हांकां सगळे जाण मेळोन आमी हो प्रयत्न आसतलो की बाबा हांगाली फ्लायट्स आनी हे फुडें कमी जावची न्हू बट न्यू फ्लायट्स हांगा येवची म्हणून आनी हे एश्युरन्स आमकां दिल्लेले आसा आनी 100% जातले तूं हेजे भितर मातसो दुबाव ना आनी हे जे आसा ते आमच्या मुर्मगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक सांगपाक सोदता आमी सदांच तेंच्या बरोबर आसतले आनी तेंच्या फायटी बरोबर आमी तेंच्या वांगडा दिवपाची गरज संकल्प बाब जीएमआर प्रेशर करता दिसता तुमकां जीएमआर प्रेशर करता पुटींग प्रेशर जीएमआर तेजो जो रोल आसा तो मोवपाक आसा जीएमआरान जितले प्रेशर केले जाल्यार आमचे एक्झिस्टींग जे लोक आसा मुर्मगांव तालुक्याचे आनी सावथ गोवाचे हेंचेर अन्याय जावपाक दिवपाना आमी जीएमआरचो धंदो कितें तो मोवपाक करता तो करूं बट आमची जी दाबोली फ्लायट्स आसा न्यू फ्लायट्स जेंच्यानी आतां कितलीशी आमी 11 न्यू डेस्टिनेशन फ्लायट ती मोवपासून स्टार्ट जाल्यार बेस्ट गजाल न्यू फ्लायट्स कनेक्ट जाल्लेली कनेक्शन जाल्लेलें बट आमची जी डायरेक्ट फ्लायट मोपासून जी दाबोलीसून पयलीं नासली जशे गोंयसून नागपूर फ्लायट नासली गव्हर्मेंट आयज पासून गव्हर्मेंट खबर ना खंयची न्यू फ्लायट्स आमकां खबर आसा गव्हर्मेंटाक खबर हे जे उलयता गव्हर्मेंटाक सगळे खबर आसा आनी ह्यो न्यू फ्लायट्स आसा पळय आनी जी आसा पळय ती आमची दाबोली इंटरनॅशनल गेल्या उरल्या ते सगळे वचना खुबशी आमची भितर जी आसा पळय इंटरनॅशनल फ्लायट आसा आमी न्यू हाडटा मरे कित्याक तूं टेंशन घेता डेस्टिनेशन फॉर टुरिजम आनी जशें आमचे टुरिजम मिनिस्टरान सांगलेलें आसा कितें आमी न्यू कंट्रीन वचून तांकां लोकांक इन्वायट करपाक